गोंय पर्यटन थळां खातीर भारतभर फामाद आसा। गोंयांत फक्त मोज मजा करपाक न्हय तर सैमीक, इतिहासीक, संस्कृतीक सुवातो, देवळां, इगर्जो पळोवपाक लोक येतात। हातूंतलेंच एक म्हत्वाचें थळ म्हळ्यार नेत्रावळीची गोपीनाथ देवळा कुशीक आशिल्ली बुडबुड्यांची तळी। कांय वर्सां आदीं गोंय पर्यटन खात्यान पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर तळ्याकडेन बसपाची सुवात आनी हेर भोंवडेकारांची सुविधा दिवन वाठाराची उदरगत केल्ली। पूण देखरेखीच्या उणावाक लागून देवळाची भोंवतणीची सुवात आनी बुडबुड्यांच्या तळयेचो परिसर तण आनी झुडपांनी भरला। हो वाठार निवळ करून तो सांबाळपाचो आग्रो तळावे पर्यटन खात्याक करतात। पळय, जे नेत्रावळी गोपीनाथ टेम्पल आसा आनी ताजे मुखार जी तळी आसा ती बुडबुडी तळी म्हणून सगळ्या फेमस आसा। कित्याक तातूंतल्यान ऑटोमॅटीक बुडबुडी येता, हें एक आश्चर्य अशें कुतूहलशें निर्माण जाता सगळ्यां मदीं। आनी हें पळोवपा खातीर पयसल्यान तुका ट्युरिस्टूय येता, थंय आमचे देशी पर्यटक येता आनी विदेशी पर्यटक येता। पूण जेन्ना गव्हर्मेंटान थंय लाखांनी तशे पयशे खर्च करून ब्युटिफिकेशन केल्लें, पूण आयज थंय पळोवपाक गेल्यार तेजी अवस्था बिकट जाल्ली आसा। थंय तुमी बांक घातले ते पळयता, लोकांक बसपाक ते मोडून पडिल्ले आसा, टायल्स बसयल्ले ते टायल्स गेल्ले आसा, सगळे कडेन बुशीस झाडांची वाडिल्ली आसा, त्यो सुद्दां क्लीन केल्ली ना। तशेंच जे बुडबुडी तळी तेजें बरें सौंदर्यीकरण जावपाक थंय सगळे तण येवन आसा, बुरशी जाल्ले आसा। सो लोकां मदीं एक संभ्रम निर्माण जाता की अश्यो ट्युरिस्ट प्लेसीस कित्याक त्यो निवळ उरपाक जाय, ताजे सारके कोण ते थंय केअरटेकर आसपाक जाय, सारके थंय निवळसाण आसपाक जाय। जे एकदां गव्हर्मेंटान गेलें की तें पडून गेलें, मागीर थंय कोण पळोवपी आसना, अशें जावपाक जायना। जें करून जो लोकांचो पयसो जो आसा हो हांगा वेस्ट केल्लो काय अशें दिसून येता। आमचे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हाजे फुडाकारान हें काम केल्लें, पूण आयज खंय तर थंय दुर्लक्ष जाल्लें आसा। परत सरान सुभाष फळदेसायान थंय लक्ष घालचें आनी परत थंय सगळें जें अस्ताव्यस्त जावन पडिल्लें आसा थंय तर सुसूत्र हाडची आनी जे लोक हांगा ट्युरिस्ट येतात तांकांय पळोवन हें मन प्रसन्न जावचें अशी एक थंय वेवस्था करपाक जाय। लोकां मदीं जेन्ना लोक थंय वतात की बुडबुडी तळी म्हळ्यार कितें, थंय इन्फॉर्मेशन दिवपाचो एक बोर्ड आसपाक जाय आशिल्लो जो आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आसा। आमी पळयतात बाकी कडेन खूब कडेन तेंच्यांनी बोर्ड मारिल्ले आसा, ज्यो प्लेसीस आसा ते हांगा सुद्दां एक गव्हर्मेंटान थंय बोर्ड मारचो की जे लोक हांगा भेट दिता तांकां बुडबुडी तळी म्हळ्यार कितें, ताजो इतिहास कितें, ते बुडबुडी कशें येता हाजें एक इन्फॉर्मेशन दिवपी बोर्ड थंय सूचना फलक आसपाक जाय अशें आमकांय दिसून येता। गोंयाक जर देश विदेशी पर्यटक जर कित्याक येता जाल्यार ते ट्युरिजम स्पॉट जे आसा आमी पर्यावरण दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत किंवा ट्युरिस्ट स्पॉटांतल्यान जर पळयत जाल्यार आमचे गोंयाक चडशे मोस्टली ट्युरिस्ट जे आसा ते आवटसायडर येता। आनीक गोंयची जी लुप्त आसा जे निसर्ग संमेलन अशें रूप आसा हें पळोवपाक येता। आनी तितूंतल्यान जर देवस्थानां जी पुर्वज काला पासून आसा अशींच देवस्थानां तुमकां सांगे तालुक्या अनेक दिसून येता। तितूंत भितर जर वचत जाल्यार नेत्रावळ पंचायतीचें जें गोपीनाथ देवस्थान जें आसा म्हळ्यार कृष्णाचो अवतार जो आसा तेजी देवस्थान आसा आनी तेजी मुखाल्यान जी आसा ती पळय ऐतिहासीक अशी आनीक चमत्कारीक अशी बुडबुड्यांची तळी अशी वळखणारी गेल्ली आसा। आतां ह्या बुडबुड्याचे तळयेक येयले नंतर हर हर महादेव किंवा ताळी मारली जाल्यार हांगा बुडबुडे जे आसा ते उदकांतल्यान वयर सरतात। हो जो सरावंडींग जी एरिया आसा ती डेवलप करपाचें काम जर कोणी करत जाल्यार ते ट्युरिजम डिपार्टमेंटान केल्लें। आतां ट्युरिजम डिपार्टमेंट हांगा येयले नंतर आमकां दिसून येता ट्युरिजम डिपार्टमेंट फक्त तें बांदून गेलें काय कितें तेजी मेंटेनन्स जी आसा साफ सफाई आसा ती कोणी करपाची। कारण हांगा जर टोटल पळय तळयांक जर पळय जाल्यार गवत जें आसा तें मोठ्या प्रमाणांत वाडलें आसा। जी सभोवताल जें आसा देवळाचें तो सभोवताल झाडांनी वेडलेलो आसा, म्हणटा हें निवळ करपाक जाय। कारण ट्युरिस्ट जेन्ना येता ते वेगळेच दृश्टिकोनांतल्यान येता, कितें तरी बरें पळोवपाक येता आनी तांकां हांगा सगळें हांगा तण आनी झाडां दिसून येता म्हणटनीक ट्युरिस्टांचें मन सुद्दां येता। फक्त तळयेचें जें हें आसा जें सौंदर्यीकरण आसा तें केल्ली ना। पुर्वज काला पासून ज्या चिऱ्या हेजेर आसा तशीच तळी आसा, पूण ती नितळसाण दवरपाचें काम हें डिपार्टमेंटाचें आसलें, पूण तें हांगा दिसून येना। जातले बेगीन हें सगळें तण किंवा झाडां जीं वाडलीं आसा ती मारून हांगा स्वच्छता करची अशें कांय स्थानिकांची म्हणणें आसा। तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंय खातीर उदय रेडकर सांगे। जेबीसी बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर। स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार। एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे। ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले। The voice for Goy.